Psalm chapter 71 verse 1 to 4. तुका सरेस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदींच लजेक पडोवंक दिनाका. तुज्या नितीवंतपणान म्हाका निवार, म्हाका वाटय, म्हाका खाण दी आनी म्हजें तारण कर. म्हज्या आसऱ्याचे कडाप जा, म्हाका राखूंक दृढ कोटें जा, कित्याक तूं म्हजें कडाप आनी म्हजें कोटें. Psalm chapter 71 verse 4. म्हज्या देवा, निवार म्हाका नश्ट्याच्या हातांतलो, अन्याय आनी जुलूम करतल्याच्या घासांतलो. Psalm chapter 18 verse 28. सरेस्परा तुमचो म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. Isaiah chapter 54 verse 13. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सरेस्पोर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सरेस्पोर आपणा भियेतल्यांची दया करता. Matthew chapter 15 verse 32 to 37. तवळ जेजून आपल्या शिसांक सशी आपयले आनी म्हळें, ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे भोगतात. 3 दीस जावन म्हजे सांगाता ती रावल्यात. खावंक जेवंक तांचे लागीं कांयच ना. तांकां उपाशी घरा धाडूंक म्हाका खुशी ना. वेताना वाटेर ती तंग जातीत. तेदवा शिसांनी ताचे लागीं म्हळें, येद्या व्हडल्या जोम्याक वाडोवंक जाय पुरते उंडे हे एकसुरे सुवातेर आमकां खंय मेळटीत? जेजून विचारलें, तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? तांणी जाप दिली, सात उंडे आनी थोड्यो ल्हान मासल्यो. तवळ लोकांक ताणें धरणीर बसूंक ताकीद दिली. उपरांत ते सात उंडे आनी त्यो मासल्यो घेवन अर्गां दिवन ताणें ते मोडले आनी आपल्या शिसांक दिले. शिसांनी ते लोकांक वांटले. ती समेस्त जेवली आनी ददोशी जाली आनी खावन उरलेले कुडके सात दाली बोर तांणी एकठांय केले. Psalm chapter 127 verse 3. भुरगीं सरेस्पराचे देणें, कुशींचे फळ तांचे दान. Psalm chapter 54 verse 2. देवा, म्हजें मागणें आयक, म्हज्या तोंडांतल्या उतराक कान दी. Psalm chapter 7 verse 5. दुस्मान म्हज्या पाटीक लागून म्हाका धरूं, म्हजो जीव पांयां तळा मस्तू आनी म्हजो गौरव मातयेक लाव. Psalm chapter 60 verse 12. देवा सवे आमी जैत जोडतेल्या, आमच्या दुस्मानाक तो पांयां तळा मस्तितलो. Psalm chapter 61 verse 1. देवा, म्हजो उलो आयक, म्हज्या विनवणेक कान दी. Psalm chapter 61 verse 4. तुज्या तंबान म्हाका ससनाक रावूंक दी, तुज्या पाकाट्याच्या सावळेन म्हाका आसरो दी. Psalm chapter 68 verse 19. सदैव जावं सरेस्पोर दिसान दीस आमचो बारतो वयता, देव आमचो सोडवंदार. Psalm chapter 71 verse 3. म्हज्या आसऱ्याचे कडाप जा, म्हाका राखूंक दृढ कोटें जा, कित्याक तूं म्हजें कडाप आनी म्हजें कोटें. Psalm chapter 17 verse 8. तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुज्या पाकाट्याच्या सावळेंत म्हाका लिपय. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 102 verse 17. निराधारांचे प्रार्थन तो आयकतलो, तांच्या मागण्याची तो बेपारवा करचो ना. Psalm chapter 10 verse 17. सरीसपरा दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय. Psalm chapter 115 verse 13. सरीसपरा भियोन चलतल्यांचेर तो आशिर्वाद घालतलो, ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशिर्वाद घालतलो. Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. Psalm chapter 145 verse 18. आपणा उलो मारतल्या सोमेस्तांक, काळजांत ताका उलो मारतल्यांक सरेस्पोर सदांच लागीं आसा. Psalm chapter 55 verse 22, तुजे वजें सरीसपराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडळूक दिवचो ना. Psalm chapter 46 verse 1, देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टाक ताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 136 verse 23, आमच्या कश्टांत ताणें आमचो उडास केलो, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. Psalm chapter 136 verse 4, एकलोच तो असर्या करता, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. Psalm chapter 130, गुंडा येता सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां, सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं. आमचे गुन्यांव तूं मनान धरची जाल्यार सोम्या कोण वाचोवन उरात, पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फांत्या कशें रावतल्या पारे घरा प्रासड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. फांत्या कशें रावतल्या पारे घरा प्रासड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं, कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकूळट, ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. Psalm chapter 121, पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार, सरेस्परा तावन येता म्हजो आदार. ताणें रेसला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना, सो तुका राखता तो निदाना ना. इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना. सरेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सरेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सुर्यो तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. Psalm chapter 23, सरेस्पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. कालक्या फालक्यान हांव चलान तरी कसलेंच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडताय. म्हजें माथें तेलान मागताय. म्हजें पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितली. सरेस्पराच्या घरांत हांव सदां काल रावतलो. Jeremiah chapter 32 verse 27, हांव सरेस्पर सगळ्या मनशां कडसो देव, म्हाका कितें असाध्य. Psalm chapter 94 verse 14, सरेस्पर आपल्या परतीक सोडचो ना, आपल्या दायजाक तो सांजचो ना. Psalm chapter 145 verse 14, परतेल्यांक सरेस्पर आदार दिता, बागवोन गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. Psalm chapter 55 verse 18, म्हजे विरोध झुजतेल्या हातांतलो तो म्हाका सोडोवन शांती दितलो, कित्याक म्हजे दुस्मान साहित्य आसात. Psalm chapter 57 verse 5, ऊंच मळबा वयर म्हजी व्हडवीक दाखय, देवा सगळ्या पृथ्वेर पडजळूं तुजी महिमा. Psalm chapter 119 verse 169, सरेस्परा म्हजो उलो तुजे मुखार पावोवं, तुज्या उतरा प्रमाणें म्हाका समजोणी दी. Psalm chapter 136 verse 4, एकलोच तो सर्या करता, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. Psalm chapter 136 verse 23, आमच्या कश्टान ताणें आमचो उडास केलो, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. Isaiah chapter 54 verse 13, सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सरीसपोर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली. Isaiah chapter 60 verse 19, ह्या फुडें दिसाचो सुर्यो तुजो उजवाड जावचो ना आनी रातचो चंद्रमाचो प्रकाश तुका उजवाड दिवचो ना, कित्याक सरेस्पोर तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुजो देव तुजी महिमा जातलो. Job chapter 42 verse 2, तूं सगळें करूंक शकता आनी तुका कांयच असाध्य न्हय म्हूण हांव जाणा. Jeremiah chapter 31 verse 16, सेरेसपोर अशें म्हणटा, तुजो विळा बंद कर, तुज्या दोळ्यांतली दुकां पूस, तुज्या वावऱ्याक इनाम मेळटलें, उलयता तो सर्वेस्पोर. आनी तीं दुस्मानाच्या देशांतली परतून येतलीं. Deuteronomy chapter 4 verse 31. कित्याक सरेस्पोर तुमचो देव काकुळतीचो देव, तो तुमकां सांजचो ना वा तुमचो नाश करचो ना, वा ताणें तुमच्या पुर्वजा कडेन सोपूत घेवन केल्लो सल्लो विसारचो ना. John chapter 14 verse 16. तवळ हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सांगाता सदांकाल रावतलो. Numbers chapter 6 verse 24 and 25. सरेस्पोर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सरेस्पोर आपल्या मुखामळचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुजी दया करूं. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडेमे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखातलोय.